भारत माता की जय ही नवीन संघटना तशी 18 जुनाक म्हणजे गोयच्या क्रांती दिना दिसा अनऑफिशियली सुरू जाली आणि तेन्नाच्यान काम सुरू जालें. तर त्या संघटनेचे लोकार्पण सोहळा जो आसा तो येता त्या 12 तारखेक आयतार दीस पणजेन नॉर्थ गोवा PDA आसा ताका लागूनच त्या बिल्डिंगेक लागून म्हणजे जुनी हेडगेवार शाळा ताका लागून मळ्यान PDA ग्राउंड आसा त्या ग्राउंडाचेर मंडप बांदून बिंदून हो कार्यकर्ता मेळावा जो जातलो तो जाता. सादारण गोंयभरांतल्यान 2,500 कार्यकर्ते म्हणजे कार्यकर्ते मॉब न्हय अशें ताका अपेक्षीत आसा. आता हे कार्यकर्ते जे आसा सकाळी 9:30 सुरवात ते दनपारां 12:30 पर्यंत हो कार्यक्रम चलतलो. 9:30 सकाळी सुरू जाता. ताका प्रमुख आशीर्वचनपर आमकां दिवपा खातीर म्हणून पयलीं गोंयांत इमर्जन्सी जेन्ना हें जाली 1975 ताज्या पयलीं 8 वर्सां गोंयांत गोंयचे प्रचारक म्हणून काम केल्ले संघाचे तेन्नाचे दुर्गानंद वासुदेव नाडकर्णी. पण आता संन्यास घेतलो ताणें. 35 वर्सां ताणें संघाचे प्रचारक म्हणून काम केलें अनमेरीड आणि संन्यास घेतला आणि आता ते स्वामी दुर्गानंद गिरी अशें आता परिचित ते. म्हणजे आमची सगळी संघाची फळी जी आसा आताची ही सगळी डेव्हलप करपाचें काम हें तांणी दुर्गानंद नाडकर्णीन केलें. ते आमकां आशिर्वाद दिवपा खातीर हजर आसतले. गोंयांत जाणी 1962 म्हणजे गोवा मुक्त जालें 1961 डिसेंबराक आनी रोखडेंच जून म्हयन्यात 1962 राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्यो शाखा गोंयांत सुरू जाली पयली. ते पयलें काम जाणें केलें 7-8 वर्सां प्रचारक म्हणून ते भालचंद्र बाबली सातर्डेकर भाई सातर्डेकर म्हणून परिचित सगळ्या गोंयांत. ताणें संघाचो पाया तसो प्रचारक ह्या नात्यान हांगा गोंयांत घातलो. तांचो आमी सगळे जाण मेळून गोंयच्या वतीन सत्कार ह्या कार्यक्रमाक करतले. भारत माता की जय ही संघटना जी आसा 18 जुनाक क्रांती दिनाक स्थापन जाल्ली ती बिगर राजकीय संघटना NGO बिगर सरकारी संघटना सामाजिक सांस्कृतिक आणि राज्यव्यापी संघटना. ताचें ध्येय 2 गजाली करतले आमी. सज्जन शक्ती संघटित करणे आणि सज्जन शक्ती सक्रिय करणे. बऱ्याच वेळाचेर दुर्जन संख्येन कमी असतात पण ते इन्फ्लुएन्स करतात सोसायटीन कित्याक ते संघटीत असतात. आणि सज्जन मनीस जो असता तो आपल्या घरा रावून उलयता तो केन्नाच संघटीत नसता. त्यामुळे सज्जन शक्ती संघटीत केली जाल्यार वायट गोष्टी समाजांतल्यान आपोआप वतल्यो. ह्या दृश्टींतल्यान हे 2 हें जें आसा ध्येयां हें समोर दवरिल्लें आसा.